भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेसू क्रिस्ततय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड. तुमकां समेस्तांक ह्या लितुर्जीक नव्या वर्साचें बरेंपण हांव तुमकां मागतां. सर्गींच्या देवा बापाची आशिर्वादां धराळ रुपान तुमचेर वतो न्ही म्हणून म्हजें बेसांव जावन आसा. मोगाळ बापा, आद्वेंताचो काल आमी सुरू करता आसतना तुजें दराळ आशिर्वाद आमच्या हर एकल्या कुटुंबाक तूं घाल. आमच्या भुरग्या बाळांक भलायकी दी. आमच्या युवा जाणांक बरें काम मेळ्ळा अशें कर. शिकपांत उर्बा मेळ्ळा अशें कर. तशेंच कुटुंबादारांक मायपासान आनी मोगान जियोवची कृपा तूं लाभय. प्रायवंतांक बुदवंतकाय दी. जाणवाय दी. ताच्या कश्टांनी तूं पाव आनी सदांच तुजेर विश्वास दवरूंक आम्हा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी बर म्हणून आज आमी विशेश तरान मागया. मोगाचे न्हू आद्वेंताचो काल आनी आयचो पयलो आयतार जावन आसा. आद्वेंताचो काल लितुर्जीक काल आमी पळोवन जाल्यार आद्वेंताचो काल पयलो काल जावन आसा. आद्वेंता उपरांत क्रिसमसाचो काळ सुरू जाता. क्रिसमसा उपरांत आमी 40 दीस मुसर उपास करून खरेजमाचो काळ सुरू करता. ताचे उपरांत इस्टर. ताचे उपरांत ऑर्डिनरी उरिल्ले हप्ते आमी मुखारसून व्हरता आनी अखेरीक क्रिस्त रायाचें फेस्त मारिफात लितुर्जीक वर्स अखेर करता. मोगाचे न्हू ह्या लितुर्जीक वर्सांत आमी पळोवन जाल्यार जेजूच्या येण्यातावन परत येण्या पर्यंत आमी संभ्रमची ती लितुर्जी जावन आसा. वय आद्वेंताचो काल येण्याचो काळ जावन आसा. जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां पयलें येवन जाला. आता तो येता आमचे मोदेगात सदा नीत त्यास येवकरिस्ता मारिफात आमचे संगता तो जियेता ताच्या उतरा मारिफात ताच्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन
पवित्र सभा तो चलोन व्हरून आसा. ताणें सांगिल्लीं उतरां जावन आसात, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगाता आसतलो. आनी त्याच बरोवशान आमी समेस्त क्रिस्तांव जियोन आसा. मोगाचे न्हू, ख्रिस्त परत येतलो. त्या देखून खंडीत जावन तो येत आसतना आमी जागृत रावच जाय. आयचें पयलें वाचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. अध्याय 2 वळ 1-5 म्हणसर इसाया प्रवादी कितें सांगता. तो म्हणटा, देवाचे उंच पर्वतार उबें आसतलें ताचें येणें. तो आसतलो थंयसर आनी सगळीं जनांक, सगळ्या संवसाराचे अधिपती जनांक, लोक यात्रेक पॉयंट करून जेरुसलेमाक येतले. देवाच्या त्या मंदिरा भितर ते येतले आनी ताका वाकणतले. वय मोगाचे न्हू, हे सुविशयी मिकाचो ग्रंथ अध्याय 4 वळ 1-3 म्हणसरी थंयसर बरोवन आसा. सकड सियोन पर्वतार एकवट जातले. वय मोगाचे न्हू, देवाचें मंदिर थंयसर आसा, देवाचें सिंहासन थंयसर आसा म्हणली ती पातयेणी जावन आसली. त्या देखून हर एकलो मनीस एका निजा देवाक वळखतलो, ताचे थंय परतून येतलो. ताणें तो कितें आमकां शिकयता ते शिकोवन आमी शिकोवन नव्या जिवितांत सोम्या सोबे सदां काळ जियेतले हांव म्हणलो. उमेदीचो भरवोसो इसाया प्रवादी आमकां समेस्तांक दिता. त्या देखून मोगाचे न्हू, तो सांगता, सगळे तलवारी मोडून उडयतले, सकड वायट देसवाट जातले आनी सर्वेस्पराची शांती आमचे मदें जियेतली आनी स्थापीत जातली. त्या देखून सर्वेस्पराच्या उजवाडान तुमी चला. वय मोगाचे न्हू, आमकां समेस्तांक इसाया प्रवादी उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक, देवाची भुरगीं जावन जियोंक, देवान शिकयल्या प्रकार जियोंक आज पयलें वाचप आपोवणें दिता. तर खंडीत जावन आमी देवाचें उतर आयकवया आनी तें भक्तीन आमच्या जिवनांत सांबाळून धरया आनी त्या प्रकार चलोवन सर्गींच्या वाटेन चलोवन त्याच जिविताक आमी एक दीस पावया. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन अशें म्हणटा, सोमी खंडीत येतलो. त्या देखून येता म्हणसर तुमी कसलीच आळसाय करू नजो, की तेंच वायट करिनासतना बरें करून तुमी जियेसय. कित्याक काळोखांत आसात तीं, काळोखाचें काम करतात तीं खंडीत नास जातलीं. तो म्हणटा, बेबदेपण, कामाचार, बास्कळपण, झगडी, मोसोर आमकां नाका. तो म्हणटा, वय क्रिस्तांवां मदें हे सकड पितीसपण, वायटपण आमचे थंय आसूं नजो म्हणून तो सांत पावलो सांगता. कित्याक देव येत आसतना, देवाच्या येण्याक आमी राखता आसतना नितळ काळजाची, नितळ बोनाची आमी जाय. उजवाडाक आमकां साक्ष दिवंक आसा. त्या देखून मोगाचे न्हू, आयचो वांजेल आमकां सत्राय करूंक सांगता. सत्रायेन रावा म्हणून सांगता. कित्याक खंयच्या वेळा सोर येतलो म्हणून तुमी नेणात. जर तुमी जाणा आसल्या जाल्यार तयार आसतल्यात, तुमचे घर मोडूंक तुमी सोडिनातल्यात. पूण आमकां केदाळा हें जाता म्हणून कळीत ना. त्या देखून सदांच जागृत रावा जाय म्हणून आयचो वांजेल आमकां आपोवणें दिता. वय मोगाचे न्हू, हर एक तराची घडितां येता आसतना आमकां उडास येसय. खंडीत जावन सोमी जेजू परत येतलो.
त्या देखून ताची वाट पळोवन आमी तयारच आसा जाय. कित्याक तो सांगता नोयाच्या काळार कितें सकट घडलें. वय नोयाच्या काळार भुमींत वयर उदक येत आसतना कितें जालें. लोक सकट गम्मत्यो मारतल्यो, पियेतले, खातले आनी नाना तरांची पातकांत वळख जाल्ले. संवसारी जिबितान बरोवन गेल्ले. वय मोगाचे न्हू, देवाच्या येण्याक ती तयार नातली. त्या देखून अचानक आयली ती सगळ्या 40 दीस मुसर थंयसर आयले. तो पावस आनी सकट बरोवन गेले आनी सकट नास जाले. वय मोगाचे आमच्या जिबितांत आमी पळयला. थोड्याच तेंपा पयले सुनामी आयली. लोक सकट दर्या तडेर खेळोन आसलो, नाचोन आसलो, गम्मत्यो मार नासलो. वय कितें जालें. अचानक सुनामी येवन सकट देसवाड कर सोडटा. लाखां कडल्यान लोक एका सणे मोरोन वता. तांकां गुर्तू आसलें की तांचे अंत अशें जाता म्हणून कोणेय चिंतिनातलें तें घडलें. वय मोगाचे न्हू, कोरोना आयलें. लाखां कडल्यान करोडा कडल्यान लोक मेलो संवसाराक. कोणेय चिंतलें की एक ल्हानशें व्हायरस सगळ्यांच्या मरणाक कारण जाता म्हणून ना मोगाचे. आमी चिंतिनातल्या घडये वेळार तें येतलें. त्या देखून संवसाराच्या वडणेतावन पयस रावन सदांच देवाक मेळच्या रितीन उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक आयची तिनी वाचपां आमकां आपयत आसतना आमी जागृत रावूंक जाय. हर एका पितीसपणांत जावन, बेबदेपणांत जावन, वायटांत जावन, वेगनांत जावन, हर एकात जावन आमी पयस रावूंक जाय. आमच्या जिवनांत सदांच देवाक खाणगून नितळ मनाची भुरगीं जावन पातकाक पाठ कर बऱ्या चिणयेक आमी जिये जाय. तवळ सोमी खंडीत आमच्या जिबितांत येतलो आनी आमचे थंय नवें जिबीत परजळटलें. तर मोगाचे न्हू, आज अद्वैताचो पयलो आयतार आमी आचारसतना सर्वेस्परा देवा लागीं हिस्स कृपा आमी मागया, ताचे बेसांव आमी मागया. हो काळ जेजूच्या येण्याचो काळ आमकां समेस्तांक उर्बा आनी उमेदीन भरोवन आमचे काळीज आनी आत्मो नितळ करन सोम्या जेजूक क्रिस्मसा दीस स्वागत करूंक तयार करून दी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. त्या देखून मोगाचे न्हू, भगिवनपणान भक्तीन आनी मोनान आमी हो अद्वैताचो काळ सुरू करया आनी क्रिस्त येण्याक आमी तयाराय करया. आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची ईजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा.
जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बुरवूस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या बुरवूस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्रेज द लॉर्ड. डेल्फिन म्हणली भयण सावंतवाडीतावन आपली 3 साक्स दिवंक कुशी व्हरता आनी ती म्हणटा, म्हजी पयली साक्स म्हज्या धुवेक दुबयंत फाटल्या 4 म्हयन्यांतावन काम नातले. हर एक दिसा ते इंटरव्यू दिवन आसले पूण ताका खंयच काम मेळनातले. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें. ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव खेळनासतना मागोवंक सुरू केलें. सांगातच म्हजे धुवी दीस आनी रात तें उतर रिपीट करनासले आनी देवाच्या दयेन ताका बऱ्यांतले बरें काम देवान ताका फावो केला. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. सांगातच हांव सुमार दिसांतावन म्हज्या धुवेक भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर हांव पिटिशन घालनासली आनी ताचे खातीर हांव हर एक दिसा देवाचे उतर वाचून आसली आनी सांगातच 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसली. देवाच्या दयेन म्हजे धूव आतां प्रेग्नेंट जाला आनी ताका एक चेडूं भुरगें फावो जाला. त्या कारणा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या आंगांत मस्त बॉयल्स आसले आनी त्या दुवारी मस्त खरजुतले आनी मस्त दूख आसली. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घालें. सांगातच 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतले आनी आतां ते सगळे बॉयल्स नापयस जाल्यात. ह्या कारणा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. म्हज्या जिवितांत तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत देवान केल्ल्या हर एका उपकारा खातीर काळजांतावन हांव अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां देव म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्स दिवंक आशेता आनी तो असो म्हणटा, हांव फाटल्या 2.5 वर्सांतावन म्हजे पयशे कोर्टांतावन पाटी मेळचे खातीर हांव मागूनच आसलो आनी परच्या जुलय म्हयन्यांत हांवें ब्रदर प्रकाश आनी सांगातच डिवायन मर्सी पंगडाक म्हज्या खातीर मागोवंक सांगले आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10, जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2 आनी आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हर एका दिसा हांव उसार नासलो. दीस आनी रात हें देवाचें उतर व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलो. सांगातच 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या मागण्यांत हांव आनी म्हजे सगळे कुटुंब आमी भाग घेवन आसले. हांव देवाच्या दयेन म्हाका सगळे म्हजे पयशे कोर्टांतावन म्हाका पाटी मेळ्ळ्या. येदे व्हड अजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. एक्सोडस 14 वर्स 14 सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. आता आमी कीर्तन 20 आणि 3 उसारया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी
कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेर तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली आनी आपल्या पुताची टेस्टामनी दिवंक आशेता. तिजो पूत लिव्हर आनी किडनीच्या प्रॉब्लमांत आसलो. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तिका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ती दनपाराचे सांजेचे आनी सकाळीचे मागणे कंटिन्युअसली पळोवन आसली. थंय तुमचे वर्ड ऑफ गॉड बी ती कंटिन्युअसली रिपीट करन आसली. आतां तिजो पूत बरो जाला. येदे वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजांतावन अर्घा दिता. तशेंच तिजी टेस्टामनी तिका सभा तेंपातावन काम नासतना आसली. कामाच्या सोदनेन सबारदेगेनी इंटरव्यू दिवन आसली, बट केंतुनी ती सिलेक्ट जायनातली. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तिका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ती कंटिन्युअसली रिपीट करन आसली. आतां तिका बऱ्यांतलें बरें काम, बरो पोस्ट ताका फावो जाला. येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतावन अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा आमी आद्वेंतचो काळ सुरू केला. तुझे आशीर्वाद आमचेर दराळ मापान तूं बोत. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें येणें आमी बरबोशान आनी अत्रेगान राखून आसा. तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी आमकां बर सदांनीत उर्बेन आनी उमेदीन जेजूच्या येण्याक राखून रावंक आमकां कृपा दी. आमचे काळीज मोन सदांच बरें कर. उदारपणान जियोंक कर आनी आमची पातकी जिणी खर एक तराचें पिदेसपण, बेबदेपण, उणेपण आमचे तावन पयस वचूं दी. जेजूचो मोग सदांच आमच्या काळजांत आसूं दी आनी ताच्या येण्याक तयार जावन सदांनीत बरीं कामां करूंक आमकां कुमोग कर. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या युवा जणांचेर, आमच्या काजारी जोड्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या प्रायवंतांचेर आनी आमच्या पिडेस्तांचेर तुजें दराळ आशिर्वादां घाल. खर एकल्यांक तूं सांबाळ. आमची कुटुंबां सदांनीत तुज्या मोगाची कुटुंबां जावं दी. मोगाळा जेजू, तूं खरोच ह्या संवसारी आयलाय. आतां युक्रिस्ता मारिफात तूं आमचे चुबे येताय आनी तूं खंडीत एक दीस सर्गींचो राय जावन आमचे मोदेगात पुनर तूं येतलोय म्हणलो बरवोस आमकां आसा. त्या देखून त्याच बरवोस्यान जियेतल्यांक आमकां तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी बर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. हे आमी मागता तुज्याच त्या पवित्र नांवान. आमीन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर पयले दिसाचे रितीर आसतले सेंट अँथनीज चर्च मलाड मालवणी ह्या सुवातेर. वेळ सांजेर 4:45 तावन 9:30 वरां पर्यंत आसतले. येया व्हडा संख्यान जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फाल्यांच्या दिसांय ह्याच सुवातेर सेंट अँथनीज चर्च मलाड मालवणी निमाणे दिसाचे 2 दिसाचे कन्व्हेन्शन आसा. प्रत्येक तरान वेळ 7:30 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत, सांजेर 7:30 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत आसतले. येया व्हडा संख्यान जेजूची दैवीक सकत अनुभव करा. तशेंच डिसेंबराच्या 2 आनी 3 तारखेर सेंट विन्सेंट फेरेर चर्च वेलेन्सिया हांगासर विशेष ॲडव्हेंटाचे रितीर आसतले. सांजेर 4:30 वरां तावन सांजेर 8:30 वरां पर्यंत. येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेका आनी जेजूची दैवीक कृपा अनुभव करया. तशेंच एका दिसाचे विशेष आद्वेंताचे रितीर आसा. डिसेंबराच्या 4 तारखेर आ लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च फार्ला हांगासर दनपारां 2 वरां तावन सांजेर 8 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान येया.
डिसेंबराचे 6 आनी 7 तारखेर आ लेडी ऑफ डोलर्स चर्च विटला ह्या सुवातेर दुखी सायबिणीची फिरगस विटला हांगासर डिसेंबराचे 6 वेळ अशें जावन आसा. डिसेंबराचे 6 तारखेर वेळ अशें आसा दनपारां 2 वरां सांज वरां पर्यंत आनी डिसेंबराचे 7 तारखेर वेळ सकाळी 9 वरां दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतले. उडपी दिएसीसीत विशेष ॲडवेंट कन्वेन्शन आसा. आ लेडी ऑफ मिलाग्रिस कॅथिड्रल उडपी हांगासर सकाळी 9 वरां सांजेर 4 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान जेजूची दैवीक कृपा अनुभव करया. डिसेंबराच्या 14 तारखेर आर्च डायस ऑफ बॉम्बेन कोंकणी विशेष कोंकणी रॅली आसा. विशेष कोंकणी कन्वेन्शन आसा. हे आसतले सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल हांगासर. वेळ अशें जावन आसा दनपारां 2 वरां सांजेर 5 वरां पर्यंत. ह्या सर मांडवळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. प्रत्येक तरान आज दनपारां 2:45 4 वरां पर्यंत विशेष कुटुंबादारा खातीर मागणे आसतले. आराधनेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया आनी परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. त्याच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टामनी दिवंक आशेता. सभा तेंपा पयले तांची एक फिशिंग बोट आसली. ती कोरोना निमती लॉसार सरली. तेदवा तिणें ते बोट इकेचे पडले. तेदवा तिच्या पतीन इस्रायल वसाचे म्हूण चिंतले. तो इस्रायल वचूंक तयारी करतना PCCन ताका प्रॉब्लेम जाले. तेदवा तिणें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी 3 to 4 आराधन आनी सकाळीचे मागणे आनी सांजेचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली. तांकां देवाचें उतर जावन लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आपल्या पतीक रिपीट करून सांगीत आसली. तेदवा थोड्या तेंपा उपरांत तिचे घोवाची PCC रिपोर्ट नॉर्मल जालो. हे देवड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक ती काळजांतावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, अगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली पुताची साक्ष दिवंक आशेता. सभा तेंपातून आपल्या पुताक सैरीक पळोवन आसली. खंयची सैरीक तशा पुताक जायनासले. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तिका देवाचें उतर जावन उत्पत्ती चॅप्टर 2:18, मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 आनी मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 हे उतार तिका दिल्ले. आनी ती सकाळीचे दनपाराचे आनी सांजेचे मागणे कंटिन्युअसली पळोवन आसली आनी सक्रामेंताच्या देवा लागीं ती मागून आसली. थोड्या तेंपा उपरांत तिच्या पुताक सैरीक जावन आतां तो काजार जाला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक तो काळजांतावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, हगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मार्ता म्हणले भयण आपली टेस्टामनी दिवंक आशेता. ती आपलो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर ती पेटिशन घाल्लें. तशेंच दनपाराच्या मागण्या वेळा आनी सकाळीच्या मागण्या वेळार ती मागून आसली. दनपाराच्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ती भक्तीपणान मागून आयली की तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर आनी तिका देवाचें उतर जावन जॉब चॅप्टर 42:2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक ती काळजांतावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, हगलाप तुका सुम्या जेजू.